राम अशे काळीज मुझे उतराच्या मोदी रूम्याची मोदी या सदा परजणो पावलाही अन्नात फुलली ती के दीस आळोक नोजो पाय जणा जाऊ Oh,
We prayed for blessings. We prayed for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while, you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if a thousand sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? Suntos fantla calza churkyo vir molva tinta tata katur utar bastitana azam charis pera ganti vasta calzantam cha asuntos fantla calza churkyo vir molva tinta खातर उतार पास दीताना आजम चारे स्पेरा घंटी वास्ता आकसा दिस्ता गो रुपने तुझे भूमिर पोड़ता गो सावली तुझे दरियांगास्ता गो आवास तुझो वार्या रुबता गो पुरमोल तुझो वार्या रुबता गो पुरमोल तुझो आकस दिस्ता गो रुपने तुझे भूमिर पोड़ता गो सावली तुझी दरियांगास्ता गो
देख लेंस तू कई सर दिख लियारी मुगे एक लेंस तू
सूर्याची किरणा मोग पुरजळी ताता एक साली म्हणून दोनी काळसा सर्गी आंच बोडवे वाजयतात ती व्हिओला मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सगळ्या जिवितांत एकामेकांक दिवंक आपूण तयार आसा म्हणलें बसावणे हांगासर ती करतात तर तांणी आज आरामकाचें काजारे जिवीत देवाच्या आशिर्वादान शश्वत म्हणून जियोंक तांकां फावो जावं दी पवित्र कुटां पवी सभेक दिवचे भाग तांकां फावो जावं दी म्हणून आमी समेस्त मागता आनी ह्या चिंतनांनी ह्या देव टेंपलाक तुमकां हांव स्वागत करतां बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र रत्नाचे नावे आमेन बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्तची कृपा देवा सोमोक आणि पवित्रत्म्याचो एक वट तुमचे सवे आसू मोगाळ भाव भयणीनो आज ओर्तो संतोष सुनील आणि सुश्मिता तांणी थोड्यास वेळान लग्नाचो संस्कार ते घेतात आणि हांगासर कुटुंबाचे सकड हांगासर आसात तांचे खातीर मागूंक ते देखून ह्या मिसच्या बलिदाना वेळार तांणी जोडिल्लो हो सक्रामेंत सदानीत शाश्वीत जिवीताक आदार दिवन दी आणि तांचे जिवीत मोगान आणि संतोषान जिवचे सारखें जावं दी म्हण देवा बापा लागी ह्या मिसच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमी हरी एकली अस्कत उण्या चिंतपाची आमचे ते उणेपण आसा ते देखून आमचे उणेपण ओळखून घेवन आमी ह्या पवित्र बलिदानांत आमी तयाराय जाव्या संगता आमी म्हणव्या हांव पादकी सर्प देदरा देवा आनी तुमकां भाव भिनीनो म्हजो गुणा उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पादकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो गड अपराध
या पासो बगे वंशदान संकार मरिए सगले आदतानी भक्ता आनी तुमका भाव बिनीनो मुझे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करूं प्रार्थना मागता सर्पदेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पदकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविता पावो आमीन उत्पत्ति पुस्तक वसा सर्वेस्वो देव मुनालो मुनशान एक सुरे आसचे बरें न्हय हांव तका फवो तसले संगतीन करून दितलो आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेत सर मनजाती आनी अंतराची सुकणी केली मुनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली जें नांव मनशाक हर एक प्राण्यांक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें मनशान सर जानवरांक अंतराच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं पूण ताका फावो तसली संगतीन मेळ्ळी ना तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशा गाड निदेन गेलो आनी तो निदेन आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली तेन्ना मनशान म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मासाचें मास नांव तिचें नारी कित्याक नरांत हांव तिका काडल्या देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवडटा आनी ती दोगां एकच कूड जातात
देवाचे उतर हैं श्लोक सर्वेश्वराचे विश्वासी जतनेन संसार सगळो भरला संसार सगळो भरला जी पर जा सर्वेश्वरस आपलो देव म्हण वळखता जे पर जेक आपले दायज कन ताने विसल्या ती करीस भागी सर्वेश्वर आपली भयभक्ती असलेल्यांचेर आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवस्तरांचेर जतने नदर घालता श्लोक सर्वेश्वराचे विश्वासी जतने संसार सगळो भरला आम्ही सर्वेश्वराची वाट पळवणूस आसा तोच आमचो आधार आणि आमचो ढाल वय ताचे थंय आमच्या काळजाक करी दादोसकाय भोगता कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आम्ही पातयेवन आसा श्लोक सर्वेश्वराचे विश्वास जतने संसार सगळो भरला जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेश्वरा तशी आमचे देवू तुझी दया श्लोक सर्वेश्वराचे विश्वास जतने संसार सगळो भरला सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो जुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभ वर्त तवळो जेजू नो शिसांक म्हळे जसो बापान तुझो म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुम्ही म्हज्या मोगांत रावसय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोश तुमचे थंय आसूं न्हू तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर हो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो जसो तुमी एकामेकाचो मोग करीसय देवाचे उतर है ख्रिस्त तई मोगाच्या भवानो भयणीनो आणि प्रत्येक जावनो आज लग्ना बेसांत एक वर्षा मोगाच्या सुनील आणि सुश्मिता पहिल्यान पहिले तुमका आर्थिक उल्लास पाठयता तुम्ही लग्न जिविताक प्रवेश जावच्या ह्या भोव सुंदर घडये एकामेकाक तुम्ही सांगतल्यात सुखान तशेंच दुखान पिडेन तशेंच भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो वा करतली आनी सदांच मनान लेखतलो वा लेखतली म्हणल्यार उतरांनी भास दितल्यात देवा मुखार आनी पवित्र सभे उजेर तुमी दिवची ही काबलात कशें तुम अर्थ करून काण घेवचें आनी काजरी जिवितान मोग म्हळ्यार कितें म्हण समजून घेवच्याक आज भोव गरजेचें जावन आसा एकलो कावे मोगा विशयांत एक आपुरबायेचें कावन बरयता त्या कावनाचें नांव लव दॅट नेवर एंड्स तें कावन बरोवंक ताका प्रेरण लाभिल्लें एक गडीत तो विवरसिता एक दीस तो एका राणांतल्यान चलून वेता आसतना ताका एक सुकण्याची बोब आयकता लागीं वचून पळयतना मरण पडल्ल्या एका सांगात्या सुकण्या लागीं आनी एक सुकणें ताचे लागीं रावण आनी एक पवटी रुखाक उबोवन अशें बोब मारीत आसलें हें पळयून तो मुखार वेता पूण तो कावे त्याच वाटेन फाटी येताना सुकण्याची बोब ताका आयकना
तो रुका लगे वसून कितें पळयता बोब मारच्या सुकण्यान बोब मारचे बंद केल्ले कित्याक म्हळ्यार सांगातच सुकण्याच्या मरणा निमते जाल्ल्या त्या वेगळ्याचारा लागून आनी एक सुकणे मरण पडल्ले मोगाचे न्हू काळजाचो गुंडायता म्हूण करचो मोग ससनाक बाळता आनी ताका अंत्य म्हणलेंच ना आनी कोणी कोणा वरवीं तो नाच करूंक जायना असलो मोग लग्ना जिवितचो मूळ स्वभाव आनी त्या जिविताचे अस्मितकाय आनी घटायी आनी अशें मोगाच्या सुनील आनी सुस्मिता ह्या लग्न संस्कारांत तुमी एकवटता आसतना मोगांची आनी वाडोवंक तुमकां आपोवणे मेळ्ळां आयकल्ल्या गडितां कशें एक सुकणें ताच्या जोड्याक सुंडरावणत जालें कशें एक सुकण्याक आनी एक सुकण्या तावन मेकलें करूंक जायना जालें तशेंच तुमचो मदलो मोग कोणाच्यांच मेकलें करूंक जायना तसलो जावंक जाय देवान हरियकल्यांक ताच्याच सरक्याचो आनी स्वरुपायचो जावन रसल्ले आसा दादलो एक पण भोगताना एक सुरपण भोगताना ताच्या कुडीची भोर काण ताणें येवेक रचले म्हज्या आडाचें हाड आनी म्हज्या मासाचें मास म्हणालो आदाव आज आमी आनी तुमी आईच्या दिसा तुमचे खातीर मागता आसतना आज तुमी दोगांनय बगार एक जातल्यात तुमी एका काळजाचे आनी एका मनाचे जातल्यात ह्या खातीर तुमी तुमच्या जिवनांत एकामेका आदरसून आनी सुदरसून व्हरूंक जाय आनी तें तुमच्या काळजरी जिवितांत भोव गरजेचें आनी उपकारा पडटलें मोगाळ भवनो आनी भयणीनो आयच्या सुवार्थेंतच आमी आयकतांव तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर मोग देवान मनशाक दिल्लें एक मोलादीक देणे हेर जिवीक हें भाग पावस जावंक ना आनी तें पावस जाल्यार उक्त्यान परगड करचें तितली जनवाय तांचे कडेन ना अशें आसता जर एक मनीस आपणाचो मोग करता आनी हेरांचो मोग करूंक शकना तो स्वार्थी जाता तो केवल ताचें बरेंपण आनी फायदो सोदता पूण एकलो आपल्या जिवाचो मोग केल्ले बरी पेल्याचो मोग करता तो निस्वार्थी जाता आनी ह्या मोगाची रूच आनी सवद जावंक शकता काजरी मोगा विशयांत उलयतना तीन रितीच्या मोगा विशयंत म्हाका उगडास येता पयलो जावन रोमेंटीक मोग हो मोग काजरा पयलें आनी काजरा उपरांत आमी पळयतां ह्या वेळार दादलो बायल एकामेका मोगार पडटात तुजे वेणे हांव जियेना म्हणली भोगणा ह्या संदर्भार आसतात यस मोगा चड वेळ रावंक जायना ताणी आनी एका अंताक वचूंक जाय आनी दुसरो मोग जावन आसा शेअरिंग मोग एकामेका वांटून घेवचो मोग एकामेका सोड दोड करचो जबाबदारी वांटून घेवची एकामेका आदार दिवचो ह्या मोगाची लक्षण जावन आसा आनी तिसरो जावन आसा ड्रिमींग मोग म्हळ्यार सपनां देखची हांगासर चड उतरांची गरज ना मोगाचो कर्ण्यो वा उतरांची गरज पडना ह्या फावंडार एकामेका संगता मात्र आशेतात थोड्यो प्रायची भोव घोव बायल जाल्यार सांगता बसून आसल्यार ती सडीत उलयनात उस मोग जावन आसा नीज मोग यस मोगाक तुमकां आज देवान आपोवणे दिलां मोगाच्या सुनील आनी सुश्मिता लग्न जिवीताचे देवाचे देणे तरी कशें गुलोबाच्या झडाक कांटे आसात गे तशेंच ह्या जिणेंत कश्ट दूख आसतले एक लग्न जिवितांत एक तरणाट्या चल्यान तशेंच चलयेन विंगड कुटमाणे जल्मण वट जावन एक कुटांब बांदूंक हाडूंक प्रयत्न करचें तितलें सुलाभायचें काम न्हय विंगड व्यक्तीच्या देण्यांनी मोरा पर्यांत एक जावन सुखांत तशेंच दुखांत पिडेन तशेंच भलायकेन मोग करन मनान लेखून विश्वासान जियेत म्हणली पास जियंक खंडीत जावन सुलाभायचें न्हय तरी देवान तुमकां सांगता हाडलां ह्या देवाचें येवजन देवाचें आपणें देवाचें काम म्हणून घेवन देवाक कुटमान स्नान दिवन ताचे खुशी पाळ ताच्या आदारार जियेंक खुशी वेली तर खंडीत हें साध्य जातलें ह्या दिशेन अमोरियाली तिशिया म्हणल्यार आपोस्तलीक शिकोवणेंत बऱ्या काजरी जिविताक थोडी लिसांवां दिल्यांत ती तुमकां सांगची तर तुमच्या जिवितांत पाळोवंक जाय
पैले जाऊन सदनीत पवित्र युकरिस्तच्या बलिदानांत दोगाईन संगता भाग घेऊक प्रयत्न करा. दुसरे घरांत सदा मागणे संगता म्हणा. तिसरे एक जेवण तरी संगता जेवा. आणि चौथे सदनीत देवाचे उतर वाचून ताचे वयर तुमची जिणी बांधून हाडा. आणि पांचवे तुमचे मोदे कष्ट दुबाव मनस्ताप उपजतना संगता बसून संवाद चला. अशें हे पांच सूत्र तुमच्या जीवनांत पाळलं क्रिस्तच्या मोगान तुमची जिणी बांधून हाडची. तुमची जिणी नंदन जातली. आणि जे कितें देवान तुमचे मारिपात आराम केला ते खंडीत पंथाक पावतले. त्या आमच्या दनिया आणि सोमिया वयर आमची पातींनी दवरून आणि तांची सगत आणि कृपा या मेसच्या बलिदाना वेळार मागया. आमेन. इश्टाणो पवित्र सभेच्या हांगा जमलेल्या परजे मुखार उभे रावा म्हळें तुमकां. बस समजता कोंकणी म्हूण चिंतली हांवें. सॉरी कोंकणी कोणी येनातली आसता जाल्यार प्लीज थँक. मुगा चिश्टाणो पवित्र सभेच्या हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेश्वरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तिरकरशाक तुमी ह्या देवमंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्रानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात. आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वास रावूंक आनी लग्नाचे हे सगळे कायदे पळोवंकूय ह्या क्रिस्त संस्करण तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्या पवित्र सभेचेर तुमकां विचारता. सुनील आनी सुश्मिता कोणेंच बोळ करनासतना पूण आप क्वेश्चन आनी सगळ्या मनान लग्न जावं तुमी हांगा आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक जाय आनी एकामेकां मानान लेखून तुमी तयार आसात. देवाच्या हातान ते कशी भुरगीं म्हळ्यार मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे ताका लांडवड करूंक तुमी तयार आसात. लग्नाशी एक वट जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजीर तुमची कपलात उसारात. हांव सुनील तुका सुश्मिता म्हजी पतीन म्हूण घेता. तुकान तशें दुकान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण बसतलो. हांव सुश्मिता तुका सुनील म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुकान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण बस दिता. तुम्ही पवित्र सभे उजीर एकामेका दिल्या ते कपला सर्वेश्वर आपल्या दयाळपणान थीर करून तुका आपल्या आशीर्वादान भरून जे जेवण जोडी केला ते मनशान मोडू नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हणून तुम्ही एकामेकाक दिवंक येता तांचेर सर्वेश्वर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सुश्मिता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची पुना म्हूण ही मदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे. सुनील म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची पुना म्हणून ही मदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे. मोगाळ भाव भयणीनो पवित्र सभेचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर आनी एक केरीत भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जालेल्या सुनील आनी सुमिता ह्या आमच्या भाव भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशांनी वतू म्हणून सर्वेश्वरा लागीं आमची प्रार्थना आतां आमी उबारुया. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवान पाप सैबाक बिस्पांक ह्या जगांक आनी धर्मीक भावा भयणीक विंचलां. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवन कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता. जवाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. सुनील आनी सुश्मिता मदलो लग्ना बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग चडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे घोडसाणीन ती सदांच सदोशी जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमचे मामे आयक. सुनील आनी सुश्मिताचो सताच्या आनी नितीच्या मेटांनी चलूं
मोगाचे आणि समाधानाचे जिनेन पुरजळू आणि गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जाऊन फुलू म्हणून मागता देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आणि पवी सभेक लग्ती जाता म्हणून तुवें शिकयलाय सुनील आणि सुश्मिता हांचो काजारी जिविताचो संबंध जावं जेजू क्रिस्ताक आणि पवी सभेक आजच्या संबंधा बरी अशी तांचे कुटुंब एकवटाचे आणि मोगाचे एक आदर्श जावं म्हणून मागता सगळ्या काजारी जोड्या ते मोग आणि विश्वास रास करू म्हणून मागता आज हांगासर लग्नात एकवटल्या होकले नवऱ्याच्या आवय बापायचेर आणि त्यांच्या कुटुंबाच्या सुमेसान्यांचेर तुझो आशीर्वाद घाल ती सगळी एकवटान राहू आणि माया मोगान जियो म्हणून मागता आमच्या बापा आमचे मागणे आहे सचनाच्या आणि सरपदेदारा देवा ही तुझी भुरगीं सुनील आणि सुमिता तुझ्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी तांणी मोगान वाडूंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकलींचेर सैत व्हरूंक सरकार सचनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जाय सर त्याच क्रिस्तांच्या सुमी आवरवी म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्प देदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हण मागात भोम घाला बापा आमच्या मागण्यांत दयेन काण दी आनी पवित्र लग्ना संबंदान एकवटलेल्या ह्या तुज्या भुरग्यां पासत आमी भेटयता तें बलिदान मागीर पसान मानून घे ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगांत तांकां तीर करून दवर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नावे सर्वेस पोर तुमचे सुवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्प देदरा आणि सस्नाच्या देवा सरकाळी आणि सर्व ते आम्ही तुका दिन वसूंक पावो हो काय दोनी तेचो आणि आमच्या फायद्याचो मनशाक तुवें वडा मोगान रचलोय सरकार सस्नाक वंटेली जावंक तुज्या मोगाचो आणि पृथ्वेर मोगाच्या मार्गार चलोवंक ताका हुकूम दिगलोय आणि त्या तुज्या उतरावर त्या मोगाचे वितसो दादल्या बायलेच्या लग्ना संबंदांत करूं उपकार आमकां घडून दवरलोय जेजू क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं हो सुकूट लग्ना संबंद असो जाता जर दैवीक जिविताची पवित्र करता मोग मनशा जोडयेचो देखून सगळ्या देवदूतां भक्तां संगती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एका काळजांत आमी गायता बापा करसूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयेची सुख्रिस्तची कूड आणि रगत आपलेच कुशेन कस मरून सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे हो तुमी सुमेस घेयात आनी कयात हे म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची
तेजपुरी जवान सतत सत आने खालस घी तुका नव्यान दिन वजलो ती आप शिशांक दिली आनी मुळे तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात ही मुझ्या रक्ताचे काल्स नवे आनी सस्नी करारचे रगत पातकांचे बोक्सने मेळच्या खातीर तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनुष्य पसोत ते वरवतले हे मुझ्या उगडासा करात बावर्त सो गुड पर गो टू याम सोमिया जीजू तुझे मारान आमी समरमता तुझे पुना जीवन पौन आमी परगता तुझाए न्या सोमिया बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवितचो उंडो आणि सडणीचे काल सुखा समर्पित तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां पो केले देखून आम्ही तुका दिन वचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सवतला आम सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावरवी एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेश्वरा आके प्रथमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेस उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर फाउल आमच्या गोळी बापा सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणसो उर्वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूळत कर तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्त तांकां तुजें परजळीत मुखार म्हळ पळयन पव कर आमकां समेस्त तांची दया कर म्हणून मागता हांव ओंकार मरिये देवाचे मये संगती भगवान जोझे ती सोपती भगवान धरून दोतो सर काणी तुका मांडवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सृष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गाव आमकां फव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावर त्याच जेजू वरवी त्याच जेजू संगता त्याच जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वनननी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयल्ले प्रार्थन धीर घेवन म्हणोव्या आमच्या बापा सर्गेच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज समकाये तुजे खुशी सगळां सदा तशी संसारान जावं आमचो दीस पडटो ग्रास आजम कांदी आणि आम्ही आमचे सुटलेल्या मुक्षिता तशी आमची पातका मुगस आणि आमकां ताळणे पडून दिव नाका पूण वाईटांतले आमकां निवार प्रितीच्या भाव भयणी नकल्या नवऱ्याचेर देवा आशीर्वाद घाल ते पणी मागया लग्न संस्कारांत एक कुटुंब बापान तांकां फावो केला तर तोच तांकां मागीर पासान आपलो आदार दिवन सांबाळो आशिर्वाद घेवच्या व्हंकले नवऱ्यान दिंबी घालची पवित्र बापा सगळे सृश्टीचे रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्या सरोसलोय तांच्या एक वटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय आमी लिनपणी ह्या मागणें करता लग्नाच्या संस्कारांत एक कुटलेले व्हंकले पासत तिचेर बापान तिच्या जिवीताच्या संगताचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद देव हे वरवी लग्ना बेसांत ते संतोशान संगता जियो भुरग्यां बळ्यान आपलें कुटाम नेटो आनी तुजी पवी सभा वाडो बापा सुखान थंय तुका वाकाणू दुकान तुका उलो मारूं वावरान तो आदार दिवंक लागीं साय म्हणून तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी बर हाळू करूंक तूं सदां तांच्या संगता आसाय म्हणून तांकां कळो बाबर तांच्या जम्यान तीं तुका प्रार्थन करूं मनशां मदें सदां सगळे सुवातेर तीं तुका साक्षी दिवं शांती समाधान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत संगता जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवन तेणी एकठांय आसतले इश्टां बराबर सर्गेच्या राजान तुजें सुख भोगूंक पावो क्रिस्तांच्या सोमिया वरवीं आमेन सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर देस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कुटान सांबाळ तुजी येता रस वडसलयता ससनाच्या ससनाक सुमियाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं एकामेका शांती दियात संसाराचे पाप तेरे
जी शेळी संसाराचे पाप करतात ते शेळीच्या जीवनात आपल्यान ते सुभागे सुमिया जबितरियमचे बासमाता पवना कोणत्याच्या उत्तरांत सुमाता भलायकी मेळटली प्रीतीच्या बापा आमच्या भावा आणि बहिणीच्या लग्ना दिसा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणांत संतोषपरीत काळजान आम्ही वांटो घेतला या जेवणाचो फळ या ओकले नवऱ्याच्या जिवितांत दिसान दीस अधिक वाढत वचू आणि तांचे कुटाम करे क्रिस्ती कुटाम संचाक आम्ही समेस्तनी तांकां मजत करूं तुमचो आमकां कृपा दी या आम्ही मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे आशीर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो भगवया काणा नगरांत लग्नाचो ओळो जाल्लो तस्सो सुमी जेजू तुमच्याय लग्नाच्या संतोषान वांटो घेता तुमचे राणी तुमच्या सैऱ्या धैऱ्यांचेर सुभाम आशीर्वाद तो घालो जेजून शेवट पर्यान पवित्र सभेचो आपल्या पत्नीचो मोग केलो तसो तुमचे काळजां आपल्या मोगान निरंतरे बरो तुमच्या लग्नाभ्यासांच्या जिवितांत सुमी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक तुम्ही साक्षी दितल्यात तसो जेजू पुनर्जीवनपणाच्या परवशान तुमचे काळजां सुखेस्त करो आणि हांगा एकठांय जालेल्या तुम्हा सर्मेस्तांचेर सर्पदेदार देव बापाचो आणि पुताचो आणि पवित्रात्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर आसो वसून यात क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धरता मोरी देव
वची माता मुगाड़ पुत्राड़ सोवेन La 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 एक कोरिया सांगाता नाचताना देखुन यो जीवाक मोजा जीविता वाट चलताना दोन काळजा एक कोरिया सांगाता नाचताना तुझा वोटांग दुसपोली संगीताच्या तालार पावला माली काळजाचो संतो सुन बोलो दोघांनी मोगाच्या जाग्यांनी काळज आयजीक जाली मोगाच्या जाग्यांनी काळज आयजीक जाली तू आसताना घेऊन गेली तुका